Similar allegations of illegal soil transportation in Vayana IDC have emerged in Kunkalim IDC. Locals have pointed out at large crushing of boulders and soil transportation at the Kunkalim IDC, questioning the legality and role played by the authorities. Here's our reporter Ramesh Naik Raut with more. आज आम्ही आसात ते कुंकळे IDC आसात आणि आज IDCच्या वयर जे प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा ह्या प्रॉपर्टीक आज खंय तरी हिल कटिंग करपाचें काम जे आसा हें चालू आसा आणि हे नाव सांगतात की आमी कोकण रेल्वेची माती 25-30 वर्स पयलीं घातले म्हणून आणि ती आतां आमी काडटा म्हणून पूण हेजें प्रूफ कोणा कडेन ना. फक्त TCP फुड्यान प्रूफ आसा की हांगा खरें ही माती डंप केलेली काय हांगा कितें करपाचें जाता हांगा पळयलें जाल्यार प्लॉट करपाचें काम चालू आसा. हांगा जाणटे लोकां सुद्दां आमी चालले हेचे पयलीं की कोणें माती घातले जाल्यार कोणी सांगना हांगा माती हो दोंगर म्हणून जाल्यार सांगले कडेन आसा. म्हणटा हेजी बेगीच्या बेगीन सरकारान हितून इंटरफियर जावचें आनी हें कितें चल्लां हें काम बेगीच्या बेगीन बंद करचें म्हणून आज लोक मागतात. Recent same type of issue I saw on the media की थंय असो दोंगर कटिंग केला आणि जी माती जी थंय पडून आसा ते कितें म्हणटा KRCL कोंकण रेल्वे कॉर्पोरेशन हांवें कंप्लेन केल्ली हेजेर. आफ्टर दॅट पुलीस आयिल्ले ह्या सायटीचेर ही सायटूय बंद उडयल्ली. मागीर तेमी खंय एक डॉक्युमेंट दिलो की तेमी जी माती खंय 91 काडली वेन कोंकण रेल्वे लायन जाताली तेन्ना खंय ती माती घातली आनी थंय दोंगर जालो. हेंगे सायंटिफीक कितें आहा तें म्हाका खबर ना. आणि माती घान दोंगर जाता असलो बोल्डर फोडटाय पळय हेच तुम्ही पळोवचें हें कितली डीप आसता हिंगा. कमीत कमी 40 मीटर सकयल आसा हें आतां हें पावलाय वयर. जें थंय जें चल्लां पळय म्हाका दिसता सेम इन्सिडेंट लायक दीस हें फोटोवपाचें लोकांक. एन हांवें थोडें डॉक्युमेंटेशनूय मागलाय. आमगे तलाटी बाब हिंगा येवन रिपोर्ट केलो आसा ह्या कटिंगाचो. सगळे फोटोग्राफ्स लायले आसाय. पुलीस स्टेशनारूय कंप्लेन आसा. हांव मागता आमगे वेर्णाच्याय लोकांक हेजेर तुमी जागृत जावची म्हणून हें कितें असली चलता जाल्यार इल्लीगल चलता जाल्यार कित्याक एक दोंगर आपसो तयार जायना. हे आमगेली देणगी नेचर तो नेचर तर तुमी काबार करताय अशें करून फोट सांगून काबार करताय जाल्यार लोकांनी अवश्य देवन तांकां प्रश्न विचारपाचे कन्सर्न ऑथॉरिटीज आनी ऑफिसरांक आनी असलें हें बंद करचें म्हणून. कितें दिसता जो TCP मिनिस्टर आसा हेणें हितून लक्ष घालपाक जाय अशें दिसना तुका? या दिसता कित्याक हें दीस इज अ मेजर हिल कटिंग आनी एज पर माय इन्फॉर्मेशन कित्याक आमी लँड लुजर्स रेल्वेचे कोंकण रेल्वे लँड लुजर्स आमचे पूर्वज लँड लुजर्स एन्सेस्टर्स जमीन आसली आमची. आतां नियरली थंयसान तें पळोवपाक गेल्यार 150 मिटर्स आसा खंयसान ट्रॅका कडच्यान आनी तेमी जो एक्वायर केला तो 40 मीटर 40 ते 50 मीटर आसतलो. कित्याक आमकां लास्ट TCPन खूब जाणां घरां सुद्दां NOC दिल्यो आसाय 40 मिटराचेर तलवाड्या ते सायडीन म्हाका खबर आसा. जर तर ते माती तरी 100 मिटराचेर हाडून उडयताय आनी थंय दोंगर क्रिएट करताय आनी जो ओनर आसा ह्या लँडाचो तो तरी ओगी रावता देन इट इज समथींग फिशी. Ramesh Naik Raut, Subhashish Govekar and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365.